तर सगळ्यांक येवकार एक नव्या व्हिडिओचेर तुम्ही पळोवपाक शकतले आयज हांव आसा सामको जंगलान भितर तुमकां सारकें दाखयता मागीर फाटल्यान सगळें जंगल आनी म्हाज्या सायडीच्यान आसा हांगसर एक तळें आमचें बारीकशें फ्रेश वॉटर सामकें वयल्यान त्या मावंटनांतल्यान मिनरल वॉटर हेज्याक बरी वॉटर तो खंयच मेळपाना सारकें मरे. सो आमी वयता कर्नाटका आमच्या सायडीच्यान हे सायडीच्यान वाटेन क्रॉस करून एक 1.5 वर लागता आसता आमकां 1 वर न्हू बिकॉज थंय आसा क्रिकेट टुर्नामेंट आनी आमकां स्पेशल इनवायटी आसता थंय वर्सान वर्स आनी तेका लागून आमी वयता. सद्या आमचे 3-4 बायक मुखार पावल्यो आनी आतां आमी अर्देर पावले आसा. हो आमचो स्पॉट बसपाचो बिकॉज केन्ना केन्ना कोणाली गाडी गरम जाता बिकॉज फूल मावंटन तो. सो जेन्ना गाडी गरम जाता तेन्ना आमी हांगा रावता बसता आनी वयता. सो आतां आमी तुमी पळोवपाक शकता आमची बायक हांगसर आसा आनी अशें येयल्या आमी सायडीच्यान अशें येयल्या फूल मावंटन क्रॉस करून आतां आमी टॉप ऑफ द मावंटन आसा. आनी तुमकां उदक जाल्यार सुद्दां हांगा पिवपाक मेळटा सारकें बेस्ट आसा. आनी जे पाली टेंपल आसा पळय न्ही तें पाली टेंपल जें पयर वर्धापन दीस जालो तेंचो तें फाटीन उरलें. हांगसून एक 2 मिनटां पावतले पाली टेंपला कडेन. सो आतां आमी पाली टेंपल क्रॉस करून आतां आमी वयता कर्नाटका ते सायडीच्यान बॉर्डर क्रॉस करून खेळपा लागून. सो हांव तुमकां थंयचो व्यू दाखयता थंयचो ग्रावंड दाखयता. केदां रे ग्रावंड आमगे थंय ग्राउंड थंय भरपूर व्हड आसा सादारण स्कुला कडेन नितूल स्कुला कडेन आसा त्या तितलो व्हड आसा. सो आतां आमी पळोवया मुखार आनी तुमकां हांव डायरेक्ट थंय मेळटा. सो तुम्ही पळोवपाक शकता हांगसर आमी सारखे टॉपार पावले आसा आनी हांगा म्हणटा आमी औरामड्डी कित्याक तेका नांव पयलींसान औरामड्डी आसा. तुमकां दाखयता हांव फूल मावंटन सगळें दिश्टी पडटा तुमकां हांगसून. बट आतां सद्या झाडां आसा सगळें पयलें आसा तुमी फाटल्याच्यान सगळें ओपन स्पेस. फायनली आमी हांगसर पावले आसा आनी पळया तुमी झाडां मुळां सारको सिस्टमॅटीक बसले आसा. मागीर दीस असोच स्पायस आनी पडटा लोक आमचे सगळे पावले आसा. आनी तुमकां ग्रावंड दाखयता हांव सारको बॅक कॅमेराचेर. कसो करप रे बॅक कॅमेरा म्हाका खबर ना. आयज आमगेलो ग्रावंड कसो आसा तो पावरफूल सारको आनी ते फ्लॅग पळय तुमकां कशें वाऱ्याचे वयता ते वारो सारको जबरदस्त आनी सारको अशें पयलीं म्हणटा डायरेक्ट वयर स्काय आनी मावंटन आनी कितें म्हणटा खबर ना. टिमी वयता येता देंवता आनी आमची सगळी आतां एक एक गाडी येता. ओके सो आनी सगळे थंय कॉमेंट्री बॉक्सां आनी पळोवया आतां आमची मेर शांती. आतां आमी पावले आसा आनी थंयसर जेवण पिरियड जाता. तो जेवपाक स्पेशल येयला हांव नुस्तें. आता फर्स्ट इनिंग जाल्ली आसा हांगसर आनी बॅटिंग करून सत्यमा सारका उज काडले. सत्यम कमाल सत्यम 6-4 म्हणून 32 रन काडले आसा सत्यमा सारखे 10 बॉलां भितर. अयो कोण कितें जालें रे बस वयता आमगे गौतमागे स्लो बॉल गौतमा आमगे मारपा बेजार जाता रे. एक फास्ट बॉल जाय पूण बरें खेळ्ळे. टार्गेट दिला 50 रनाचो स्कोर जालो आहा. आमगे बॉलराचेर खबर आसा सगळें. ओके पत्राव कशा तुम्ही ओके सो बा तर पत्रा मनीस सगळे हांगा लेट पावले. आतां तूं ना तूं हांगेन येयला मागीर आतां येयला. हय कितें करया म्हणटा बरें बरें. तर आमची आतां फिल्डिंग तर सिस्टम अशें आहा की आमी जाल्यार जेवपाक आनी तुमकां तर नुस्त्या जेवण जाय जाल्यार पयलीं तुमी नुस्तें हांगसर घेवपाचें आनी फाटल्याच्यान थंय बसपा मेळटा. थंय तुमकां जेवण फ्री आसता. फक्त बांगडे जे आसता ते तुमकां हें घेवपा आसता. तुमी दाखयता नुस्तें राव रे. सो तुमी हांगसर पळोवपाक शकता इसवण आसता तो आमकां मागीर येना रे. सो आमी कितें जाण आसा कितें आसता पळय ना सो न्हू आणि ते दादन तें घेतला घेतले आमी घेवया मरे. आमी कितले 12 ना रे 2 तर आमी 12 हांगसर बांगडे घेता
आणि बारा बारा का ओके सो तुम्ही दाखयता रोकडो तर आता आम्ही हांगसर नुस्तें घेतलें आसा ए वयतले मरपा येता म्हाका परत कितें बांगडे व्हिडिओ करता हय ओके आतां वचपा थंयसर जेवपाक दाखयता सारकें सिस्टम लोक सगळे बसले आसा हय गोड म्हणटा पयलीं खाता गोडा लागला भूक भरपूर सारकें करकरीत दाखय रे करकरीत दाखय करकरीत हा तुम्ही पळोवपाक शकता सगळे लोक हांगसर आमगेलेच लोक बसले सध्या तरी आता आमी येयले तेच आनी आमची ऑपोजीट टीम बसले पळय ते या मरे तशें मरे आणि तुम्ही हांगसर पळोवपाक शकता आमगे पडटा लोक सागर जोड रे चालू बरें तर आमी हांग बसपाचे खंय बसपा रे बाई हांग यो हांग बसपाचो आमचें जेवण येयल्लें आसा तुमी पळोवपाक शकता लोणचें मीठ तशेंच रायस आनी बांगडे हांगसर आसा म्हागेलो तशीच हांगसर रोस आनी तुम्ही पळया सगळे बसले आसा ओके आमी हांगा खावपा लागले जेवण जालें बट आमी बोंड खावपाचें अशें हांगसर सिस्टम केलें आसा आनी थंयसरच्यान नुस्तें फ्राय करप चालू आसा आनी थंयसर जेवपूय चालू आहा आनी हे पळय बोंड खावपा रे बोंड खावपा रे एक दोन आनी काडपाक हय तेच म्हणटा तूं तर आता जेवण जालें आसा आनी आमी खाता स्वीट कॉर्न आनी आमी वयता आतां दुसरी गांवां कुराले म्हणटा थंय सो हांगसून ते आमकां रावले आसा आनी आमी आतां भायर सरतले बसपाक सो तुमकां मेळटा मुखाल्ले गांवा भितर सो मेळ्या रोखडें सो सद्या तरी आतां आमी पावले आसा कुराले सुदीप पावलो आनी हे पळय सगळे आमचे येयल्ले आसा आनी तुमी हयसर हांगा पळोवपाक शकता ह्या गांवांत पावरफूल सारकें झाड पळोवया कितली व्हडली आनी हांगचे पोंदा हांगसर जेवपाक वचपाक मेळटा आमी जेवन येयल्ले आसा ऑलरेडी बट दाखयता ग्रावंड सारको हांगा पळया आमगे सगळे भुरगे पळया हांगची क्लायमेट सारकें पावरफूल सारकें थंडी हांगा सारकी थंडी सारकी सिस्टमॅटीक सारकी जबरदस्त गरमी मातशें म्हणल्यार ना आनी पळया तुमी स्काय पळया कितें लागीं लागीं दिसता आनी सिक्स हांगसर बऱ्यांतलो बरो कॉमेंट्री बॉक्सूय आसा आनी पळया आनी हांगसर सगळ्यो टिमी येयल्ल्यो आसा आनी आमचे एक प्लेयर सगळे येता तर दया ऑलरेडी पावले आसा दया आमकां एंट्री मेळपाना हां मेळटली मातसो बिजी आहा दया आमचो सद्या आमी पावले आसा हांगसर कुंडल परत आनी आमी तांकां रावले आतां येवचे आसा फाटल्याच्यान आनी सद्या तरी जालें अशें की आतां हांव वयता घरा परत हांगसान थंडी सामकी पावरफूल येवपाक लागला हांगसर आनी मागीर प्लॅन आसा की आमी वचपाचे आनी एक कडेन वचपा आहा आमचें नुस्तें धरपाक सो सगळो व्हिडिओ एक बरोबर मर्ज जावन येतलो टेन्शन ना सारकें आनी रातचो तो प्लॅन आसा मागीर रातचें घर येवन मागीर न्हिदपाचें सो दीस आसा सामको पॅक फीट म्हण तसो करून आसा सो तुमी पळोवपाक शकता हांगसर आमी आसा कुंडल सारकें अशें वचपाचें आमी घरा सुरी पडटा मरे अशें पावतलें आनी एक वरान तरी आनी प्लेस पळया फाटल्याच्यान पावरफूल सारको थंड सारकें आनी शाळा दिसता म्हाका तेंगेली कन्नडेन बरयलें तें म्हाका कळना ही तेंगे शाळा ओके
सो हांव तुमकां मेळटा डायरेक्ट घरा नाजाल्यार रातचे थंय वयता तेन्ना भायर. ओके सद्या आतां टायम जालो 7:30 आनी तुमकां पळोवपाक शकता हांगासर काळोख आसा. आमी आसा नेत्रावळी स्कुला कडेन म्हणल्यार आतां आमी भायर सरल्या एक कडेन वचपाक. थंय आमी तें एक स्पेशल नुस्तें तें कितें तें अजून खालें सुद्दां ना आनी धरलें बीन ना. सो तें पळोवपाक म्हाका सारकी हें आसलें. सो आतां आमी थंय वयता आनी थंडी इतली पडटा म्हाका जॅकेट बांदपाक पडलें आनी भितर एक टोपी घातली आसा हांवें. सो आतां आमी वयता आनी एकलो येवचो आहा आमकां. आमी तेका रावल्ले आनी आतां पळोवया. आनी ते आमी खेळोन बी येयले सगळे आनी हांव 6-6:30 सुमार घर पावले. घरा कडेन मातशें बसले आनी तशें भायर सरल्या. सो आयज दीस सारको इतलो पॅक जालो की सांगपाक शकना की टायम म्हणटा घरा कडेन दिलोच ना. घरा कडेन मातशें तापण पडटा. सद्या आमी हांगसर पावले आसा आनी आमी आतां भायर सरता आनी थंडी सारकी जबरदस्त पडप हांगा. या मरे टॉर्च तुगे म्हाका खबर ना. ओ टॉर्च स्वयं सारको बरो जॅकेट काडना. सद्या हांव वयता आमी वयता खंयच्या वचपा तें म्हाका खबर ना. ओके सो हांव तुमकां मुखार दाखयता खंय वचपा तें. आतां आमी उदकांत पावले आसा हांगसर आनी तुमी पळोवपाक शकता बारीकसो व्हळ आसा आनी एक मासा आमचो बारीकसो गेलो पयलीं ऑलरेडी उदकांत देंवता म्हणल्यारच. पळोवया आतां सद्या ते फस्टच न्हू गेलो म्हणल्यार फरक पडना. बारीक आसलो तें म्हणटा हांवें तरी पळयलां आनी उदक भरपूर कमी आसा. मुखार कितें तरी आसा खंय तरी हांगा स्वयंमान हांगसर चमत्कार असो केला बारीकसो. दाखय रे दिता हा तेणी बेश्ट हातीनच धरला. कसो धरलो उडी मारून पागडी मारून धरलो आसा हांगसर. सो पिशव्या घालता आमी आतां. ओके फर्स्ट बोणी हांगसर केली आसा मुळ्याची पळोवपाक शकता. तुवें मुळ्या चल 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 मुखार चल. तर सद्या तरी आमच्या हांगसर कितले जाले आसा. कितें मेळ्ळा तोळ दाखय घेता तो तोळ मेळ्ळा आसा हांगसर. आनी हे पळय नुस्तें सद्या तरी अशें कळपाना तुमकां. मागीर दाखयता सगळे वायसोळे बीन आसा. हे पळय वायसोळे जबरदस्त सायज बरे सायजीचे. आमी अशें वयता मुखार आनी शिवस म्हणटा तें आजून आमकां मेळना. शिवस आमकां जाय आनी ते शिवसा लागून आमी येयले आसा. तें मेळना जाल्यार कितें सांगतलो तें मेळपाक जाय आमकां. ओके फायनली आमकां शिवस मेळ्ळें आसा. तुमकां दाखयता हांव शिवस. हें आमी धरपा लागून सर पळोवपा लागून मेन म्हणल्यार आमी पळोवना आसलें. ओके सो पयलीं खंय रे काड म्हण भायर राव रे दिवस राव. ओके सो हे एक तरेचे फ्रेश वॉटराचे लॉबस्टर. फ्रेश वॉटराचे लॉबस्टर. शबरी मोल रे चोर मोड नाक रे दाखय मरे. सो फ्रेश वॉटराचो बारीकसो लॉबस्टर तुमकां दाखयता हांव हांगसर. कितले बरी सायज ना रे ही. हय फ्रेश वॉटर लॉबस्टर म्हणटा रे. ही बारीक हेज्याक मोठो आहा हेज्याक मोठो आसा खंय. ओके दिता दिता हातो ना मरे काड. ओके पळय दी दाखय वसत तो उडी मारून दाखय एक फावटी धरून दाखय मरे दाखय मरे. व्हिडिओचे दिश्टी पडना ना रे. पळय सायज पळय तेजी पावरफुल सायज आहा दाखय. सो हय दाखो आनी एक पडलो सायडीच्यान तेगेलो धरतो आनी पळय तुमी पळोवपाक शकता हांगसर बरी सायज हांगसर. आनी हेका पळोवपाक आमी एक धरपा आयला स्पेशल. ओके हेका पळया पावरफुल दोळे सुद्दां पिंक कलर बरो सायज. ओके आमी पिशव्या घातल्या आसा. ना ना तुवें चान्स पळय माश्या हांव मारपा आसलेलो इतले गडबडीत तुका मारपा नाका आसलो. टायम आसलेलो माश्या मागे आसलेली पाळी म्हळ्यार लास्ट टायम हांवें मारलेलो मागीर कंटिन्यू आसलेलें. नांव घेवन मारल तुवें म्हळ्यार पावले तें म्हाकाच तशें टेन्शन ना. सो पळय दाखय मास दाखय मास तशेंच मारपाक पडटा रे माश्या. जबरदस्त मासा हांगसर एक मेळ्ळो आसा आमकां. ओके या मुखार एक सामकें मोठें सामकें शिवस दिश्टी पडलें आसा. पळया तें मेळटा जाल्यार आमकां हे सेकेंड शिवस आमकां दिश्टी पडला. पळया लागीं वचपाक जायना बिकॉज उदक सामकी हें जाता आनी पडलो रे. उदक घालपा जायना उदक घालें जाल्यार प्रॉब्लेम जाता.
पोया मेळ्ळी जाल्यार ए आतां आहलो मरे थंय चड व्हड आसलो शिवस मोठे मरे तें गेले गेले बरे आसले मोठे आसले हांगा आसतले मुखार पळय मोठे आसले सुद्दां मोठे आसले हय इतलो बरो आहा म्हाका इथे वयर मला जावन दिसता पडतो टेन्शन त्या तरी आमी हांगसर जेवपाक लागले तुमी पळोवपाक शकता चंदिकाक आनी हांगसर लेमन आनी कांदा आनी उजो घातला हांगसर ओके तरी आमी जेवता आनी तुमकां तर हो व्हिडिओ खरेंच खूब बरो दिसलो जाल्यार प्लीज चॅनलाचेर सबस्क्रायब करा तसोच व्हिडिओ लायक बीन करा आनी शेअर बीन करा आनी तसोच फाल्यां बी व्हिडिओ पहा बिकॉज आयज जे नुस्तें धरलें पळय आमी आवय सारको उजो सारको गरम लागता तेजे फाल्यां आमचें सिस्टम करपा आहा आनी तुमी पळोवपाक शकता सद्या तरी चिकन आनी पुलाव हांगसर आमी खाता ओके सो तुमकां मेळटा फाल्यां टुमोरो फाल्यां व्हिडिओ येतलो म्हळ्यार न्यू करतलो आनी मेळटा रोखडोच न्यू व्हिडिओचेर टाटा